सुरुवाते गीत गाऊया 831 पेज नंबर 16. Sovis poraikļauts Dievā, sasnā no man tu kā. Sovis poraikļauts Dievā, sasnā no man tu kā. Tumbo vorto, tu podvida, tu ci moj ma, soblia fanta, tu mo vorto, tu podvida, tu ci moj ma, soblia fanta. Solis pora ikļāts Dievā, sasnāk no man tu kā. Solis pora ikļāts Dievā, sasnāk no man tu kā. Iambisando mi Magtelhão, Skyler Ferrão. So bade a briga katir kerit peshin maguya. So shen zai spona swar san kazarakin somorum tat John ani Ophelia Lopes anjay katir anjay briga bada katir kutumba katir maguya. So shen maguya Belita Fernandes jewag din wasta jay katir Magtelhão maguya Michael ani Anita Daes din wasta. तसेच एल्विस आणि मेलनी जी खातीर मागतना मागुया मानुएला आल्फोन्सो सोंपल्या तिचो उगडास सायज गोताची करची करतात तेच भाशेन ती कांय सासणाचो विसो मागूंक मेळूंक मागुया. तशेंच एकलो पणजेचो ताची धूव आनी ताचे जावयांचें बरें चलोना काजारी जिवीत मोडां आयल्यान मागूंक लायता तांचें काजार तोगोन उरूंक. तशेंच तिची इगोर कानूय भायल्या देशांत आतां जायती ओडचणींक सांपडल्या. दोग जाण मनीस जेचे डॉक्युमेंट करपाचे जायते सोतायतात तांचे खातीर तांचोय मनार उजवाड पडूंक मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो सारजोर हांगा आशिल्लो दोळ्यांचें ऑपरेशन ताचें जाल्लें आसा आनी ताकाय बेगीन कोण मेळूंक जायते बरो वावर तो करता समाजीक ताचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. आनी हेर जाण जायत्या जाणांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां पिडेंत आसात हेर तांची तेसांवां आसात तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे हे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज बाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजनाचो 5वो दीस. आयज जुनाची 5 तारीख संवसारभर सृश्टी खातीर भेटयलोलो दीस. आमचो विशय सृश्टी देवाचें सुंदर दान. तिची सांबाळ करून राखुया तिचो मान. आपणे रोचलोले पृथ्वेक आकार दिवन ती उदक झाडां पेडांनी भरता आनी दोनी देव तिका सोबिताय शितोलाय हाडटा आनी हें फुकट दान आमचें स्वाधीन करता. पूण मनीस देवाच्या कोरारांत अविस्वाशी. सृश्टी सोबें अनउपकारी तोरूय सृश्टी विस्वाशी आनी उदार आमचे ताय. आमच्या रानांतली बरी जमीन विकून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स हाडून झाडां कातरून जमीन नापीक करून उडयल्या. ह्या झाडां वरवीं आमकां मेळ्ळो प्राणवायू ऑक्सिजन एक फुकट देवाची क्रेस्तकाय तशेंच जेवणखाण. भाग्योदांतोन अशें म्हणटा, वी आर फॉर्म्ड बाय एनवायरमेंट एंड ग्रेस, by politics and prayer, by church and conscience,
All God's creatures conspire to teach us as well. तर आमचे सृष्टीचे बरे तरेन सांबाळ करून तिचे राखणदार जावंक हे आमी सांग मागुया. आयज पवित्र सभा बागेवंत बोनिफास 6व्या शेंकड्यांतलो बागेवंत ताची परब करता. माडतीर मोठवाशी बाबाडता खातीर आनी देवाच्या उतराचे परगटणे खातीर आपलो जीव दिता. फ्रिसलँड हांगासर ताका ओन बावाडती देवाचें उतर परगटतना मारतात. ह्या बागेवंताची मजत आमकां मागुया. आयज संवसारीक पर्यावरण दीस आमी पाळटा, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे. आनी पर्यावरण म्हळ्यार हें सगळें सैम, ही सगळी सृश्टी सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. तिचो सांबाळूंक मान, तिचो बरो करूंक सांबाळ आनी तिचो राखूंक मान ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. आनी जायते फावट आमची जबाबदारी आमी देवान दिल्ली ही सृश्टी, हें सैम, ताची जतन घेवंक आमी बेसार माय दाखयल्या. या आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. काळजान थांव दूख दवरतल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयाक आकलूत कोर, सोम्याक आकलूत तूं कोर, पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक आकलूत कोर, क्रिस्ताक आकलूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयाक आकलूत कोर. सोम्याक आकलूत कोर, सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ केदी चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचे थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी खालत्या काळजान मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. फुडाराच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिकेमच्या मुखेल नागरिकां बरोबर बेत मिलेचो लोक जमलो आनी सिकेमाक आसलेल्या खांब्याशी सिंदूर रुकामुली अभिमेलेका राजा म्हूण परगट केलो. ही खबर जोतमाक पावली. तो आयलो आनी गॅरिझीम दोंगराचे तोकशे रावन ताणें व्हडल्यान म्हणलें, देवान तुमचें आयकुचे खातीर सिकेमेच्या वडिलांनो म्हजें आयकात. आपणाची राय चलोवंक एका राजाक मागूंक म्हूण एक दीस झाडां भायर सरली. तांणी जैतुनाक म्हणलें, आमचो राजा जा. जैतुनान तांकां जबाब दिलो, हांवें झाडाचेर राय चलोवंक देवाक आनी मनशाक मान दिता तें म्हजें तेल सोडून दिवं. तेन्ना झाडांनी अंजिराक म्हणलें, तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा. अंजिरान तांकां जबाब दिलो, सगळ्या झाडांचेर राय चलोवंक म्हजी गोडसाण सोडची हांवें आनी म्हजें फळूय सोडून दिवचें. तेन्ना झाडांनी दाखवालीक म्हणलें, तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा. दाखवालीन तांकां जबाब दिलो, सगळ्या झाडांचेर राय चलोवंक देवाचें आनी मनशाचें कालीस दादोशी कोत्ता तो म्हजो रोस हांवें सोडून दिवं. तेन्ना सगळ्या झाडांनी चिलकुटाक म्हणलें, तूं तरी ये आनी आमचो राजा जा. आनी चिलकुटान तांकां जबाब दिलो, बऱ्या मनान तुमचेर राय चलोवंक तुमी म्हाका मागूंक सोदतात जाल्यार येयात आनी म्हजे सावले पोंदाक रावात. नाजाल्यार चिटकुटांतलो उजो भायर सरतलो आनी लेबनाच्या देवदारांक गिरासतलो.
देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार सहभाग गीत आमी गावया Q13 पेज नंबर 172. Solvis pora Deva, mogar Bapa amcia, tuझ्याच नावांतोराय, तुझ्याच नावाक मोहिमा, वावो सासना, सासना. तुझ्या मोठ्या नावा, मोहिमा, मोहिमा गायता बापा. तुझ्या मोठ्या नावा, मोहिमा, मोहिमा गायता बापा. Morbar pritvír sokol, tuđec munče deva, mogaj bapa amča. Tuđa voljana, mojima, mojima gajta bapa. Tuđa voljana, mojima, mojima gajta bapa. सोगली उबी रावया उद्गार गावया B4 पयलो श्लोक पेज नंबर 22. Solvis pora, soi, soi, solvis pora, soi, soi. Solvis pora, soi, soi, solvis pora, soi, soi. Cisu tuđi jutra, kazaco soltos, Cisu tuđi jutra, Noriaco usvar, Cisu tuđi jutra, činico visvar. Solvis pora, soi, soi, solvis pora, soi, soi. Solvis pora, soi, soi, solvis pora, soi, soi. सर्वेश्वर तुमचेही सोबे असो. तुमची सोबयासो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा मोहिमा तुका सोम्या. आणि जेजून एक वपार सांगली. कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलेलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतेल्याक म्हळें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराच्या झाडाचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच तें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक सुवात आडायता. पूण ताणें मोळो वसयतेल्यान अशी जाप दिली, दोनया ताच्या मुंडाक आळें काडून ताका हांव सारें घालीसर हेंय वरोस ताका आसूं दी, घडये ताका फळ जायत ना तर मागीर कातर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महान Wakani tuka Krista. बगाड भाव भयणीनो,
आमकां आयज आमी अख्ख्या संवसाराक वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 तारीख जुनाची संवसारीक पर्यावरण दीस आमी पाळटाव. आनी आयचो विशय सृश्टी देवान दिल्लें आमकां दान, ताचो सांबाळ करून राखुया ताचो मान. सृश्टी देवान दिल्लें हें सैम, हें पर्यावरण देवाचें दान आमकां. आनी आयची वाचपां दिसाची आमी घेवंक ना, आयच्या दुसऱ्यांतल्यान आयच्या विशयाक लागू जातलीं, पर्यावरणाक लागू जातलीं. पयल्या वाचपांत आमी झाडांची खबर आयकल्या. वेगवेगळीं झाडां गेलीं आनी आपणाक दुसऱ्या झाडांक आपणाचेर राज्य चलोवंक आदार मागूंक लागलीं. एका झाडान जैतुनान, दुसऱ्या अंजिरान आनी दुसऱ्या झाडांनी एकामेकाशीन वचून आपणाचेर राज चलोवंक कशें मागलें आनी निमाणें जिलकूट तयार जालें तें आमी आयकलां. राजा कसो जावपाक झाडांचो. खूब वर्सां फाटीं एक न्हंयचे देगेर एक भाग्यवंत मनीस रावतालो. आपले खोपीन तो आनी ताची घोरकान्न. आनी हो भाग्यवंत मनीस जाणार आसलो. ही वॉज अ लर्नड मॅन and could use his physical powers to transform things. जायतो वेळ तो दिसाचो मागण्यांत सारतालो. He used to meditate for hours every day. ताका एक दैवीक शक्ती कशी मेळलेली. ती म्हळ्यार एके वस्तूची दुसरे वस्तून रुपांतर करून ट्रान्सफॉर्म थिंग्स, ही ताका पदवी मेळलेली. He was kind to all creatures and never hurt anyone. सगळ्या रोसना सोबें दयाळ तो आसलो आनी केन्नाच कोणाक दुखोवंक ना. जायतो वेळ न्हंयचे देगेर बसून मांडी घालून मेडिटेशन करतालो. आनी एका दिसा असो सकाळच्या वेळार मेडिटेशन करतना, मागणें ध्यान करतना ताच्या हातान एक असो बसलोलो तो मांडी घालून आनी हात अशें करून दोळे धांपून आसलो. एक हुंदीर पडलो, जखमी जाल्लो हुंदीर. आनी ताणें त्या हुंदराक पडयलो, मातसो भियेलो आनी वयर पडयल्यार एक घोण आसा. ताका कळोन आयलें हो एक घोण ह्या हुंदराक घेवन पळटाली. तेज्या चोपक्यांतलो तो सुटला आनी पडला. ताका तो दयाळ म्हणटकूच सगळ्या रोसना सोबें ताका ताचे चुरचुरे दिसले ह्या हुंदराचे. आनी तो म्हणूंक लागलो, आतां हांव ह्या हुंदराक घरा व्हरतलो. हांगा तर दवरलो जाल्यार ती घोण येतली परती आनी ताका घेवन वयतली. वो दुसरी कोणूय खावन उडयतली ह्या हुंदराक. पयलो तो जखमी जाला आनी तो ताका घरा घेवन वेताना ताच्या मनांत आनीक एक विचार येता, त्या हुंदराक घरा व्हरोन कसो सांबाळपाचो. दुसरी कोणूय मन जाता ताका खावन उडयतली. म्हणटकूच हांव ह्या भुरग्याचो, ह्या हुंदराचो एक धाकटें भुरगें करतलो. आय वील टर्न दीस मावस into a little girl. So he used his power. He used his physical power and turned the mouse into a pretty girl. एक सुंदर धाकटें भुरगें ताणें केलें ह्या हुंदराचें, ज्याकी देवान ताका शक्ती दिल्ली. आनी तें धाकटें भुरगें घेवन तो घरा आयलो, आपले खोपींत आयलो आनी बायले लागीं आपले दिले. आनी ते भुरग्याक पळोवन ती बायल खुशाल जाली. ल्हान भुरगें, सुंदर भुरगें. आनी ती म्हणूंक लागली, आमी ह्या भुरग्याक पळोवया, वाडोवया, आमचेंच कशें. आनी ते दोगां त्या भुरग्याक घेवन थंय वाडोवंक लागलीं. व्हडलें जालें, काजाराचे पिरायेचें जालें. शी टर्न्ड आउट टू बी एक्स्ट्रीमली ब्युटिफूल एंड जेंटल. सामकें सुंदर दिसतालें. आनी तेन्ना ताची घोरकान्न म्हणूंक लागली, ह्या भाग्यवंत मनशाची आतां ताका काजार करुया. काजाराचें जालें तें. ताका सोबता तसलो एक बरोसो हँडसम आनी पावरफूल एक न्हवरो ताका जोडीदार ताका सोदया. तेन्ना
हो भाग्यवंत मनीस म्हणूंक लागलो बरें आसा हांव चिंतां. आनी ताका चिंतल्या उपरांत ताका दिसलें ह्या संवसारांत पावरफूल म्हणटा तो एकलो सुर्या, सन. ही इज पावरफूल, ही इज द सोर्स ऑफ ऑल वर्थ, ऑल वॉर्मथ अँड लायट टू द वर्ल्ड. ऊब दिता आनी संवसार सगळो उजवाडीत करता. ही इज द मोस्ट सुटेबल ग्रूम फॉर हर. तो ह्या आपले धुवेक सोंपतलो. आनी ताणें सुर्याक उलो केलो दिसाक आनी दीस आयलो. आनी दिसाक सांगलें अशें अशें तो तयार जालो. आनी तेन्ना आपल्या ह्या चेडवाक सांगतोच तें म्हणूंक लागलें, आय डोंट थिंक आय शॅल बी हॅपी विथ हिम. ही इज व्हेरी ब्रायट अँड हॉट. आय वॉन्ट टू मॅरी समवन हू इज मोर पावरफूल दॅन हिम. वो म्हाका न्हवरो नाका. तो एकदम चकचकीत आसा, व्हेरी ब्रायट आनी हॉट, गरम. ताचे उन आनीक कोण पदवीदार आसा, बळवंत आसा, ताचे लागीं हांव काजार जाता. तो नाका. आनी ताणें ह्या भाग्यवंत मनशाक सुर्याक विचारलें, दिसाक विचारलें, तुजे उन आनीक कोण शक्तिवंत आसा? आनी तेन्ना ताणें सांगलें, म्हजे उन शक्तिवंत आसा, बळवंत आसा तो म्हळ्यार कुपां, क्लाउड्स. क्लाउड इज मोर पावरफूल दॅन मी. ताका वचून मेळ. आनी तो कुपाक आपयता आनी आपल्या चेडवाक दाखयता, हो न्हवरो तुका. आनी ते चेडूं सांगता, हो न्हवरो काळो, तो म्हाका कोंता येवचो ना. ही इज डार्क, कोल्ड, dull and gloomy person. I will marry better than him. ताचे उन आनीक कोण बरो आसा जाल्यार तोय रिजेक्ट कोत्ता न्हवरो खूब. आनी तो कुपाक विचारता, तुजे उन आनीक कोण बळवंत आसा? खूब सांगता, म्हजे उन बळवंत आसा वारो. वाऱ्याक आपयता, वाऱ्या लागीं काजार करूंक आपले धुवेक सोदता. आनी इदू म्हणटा, ना, ही सो रेस्टलेस. वारो आमी जाणो उचांबळ, रेस्टलेस, एके सुवातेर रावपी न्हय, व्हांवत रावपी. तसलो न्हवरो म्हाका नाका. म्हाका जाय सारको थीर न्हवरो, असलो रेस्टलेस नाका. आनी तेन्ना तो वाऱ्याक विचारता, तुजे उन आनीक कोण बळवंत आसा? तेन्ना तो सांगता, दोंगर. दोंगराक म्हज्यान हालोवंक जायना. दोंगर सगळ्याहून बळवंत. आनी बापूय चेडवाक दोंगर दाखयता, हो तुजो न्हवरो. आनी ते म्हणटा, इट इज व्हेरी हाय अँड अनइवन. ही इज लायक जायंट. एक व्हडलो राकोस कसो तो दिसता, जिगांत. तो म्हाका कोंता येवचो ना. ताचेकून आनीक कोण बरो आसा, बळवंत आसा जाल्यार तो म्हाका दाखय. आनी तेन्ना हो भाग्यवंत मनीस दोंगराक विचारता, तुजे उन आनीक बळवंत कोण आसा? आनी दोंगर सांगता, म्हजे उन बळवंत म्हणटा तो हुंदीर. ह्या दोंगराक बुराक करूंक शकता, जायतीं बिळां कोत्ता, फकत हुंदीर तोच जावन आसा बळवंत. दुसऱ्याक म्हाका हालोवंक जायना कोणाच्यान. फकत हुंदराच्यान बुराक करून भितर रावूंक जाय. म्हजे उन बळवंत म्हणटा तो हुंदीर. तेन्ना एका हुंदराक हो भाग्यवंत मनीस आपयता आनी चेडवाक दाखयता, हो तुका कोंता येता. आनी तेन्ना तें चेडूं तयार जाता. आनी ह्या वेळार हो भाग्यवंत मनीस ह्या हुंदराक सांगातीण कशी हें चेडूं आसलें धाकटें, आपली तरणाटें चेडूं, परत आपली शक्ती वापरून परत ताका हुंदीर करता. आनी दोगांयची जोडी करून तांचें काजार कशें करता, एक कोत्ता. परत त्या चेडवाचो हुंदीर कोत्ता आनी त्या हुंदराक पार्टनर कसो दिता. आनी हो भाग्यवंत मनीस अशें म्हणटा आपलेच भितर, God's creation is really perfect. No one has the powers to bring about a change in it. काय बरी उतरां. God's creation is really perfect. No one has the powers to bring about a change in it. देवाची रचना जावन आसा संपूर्ण, खरेपणी संपूर्ण. आनी कोणाकूच पदवी ना, अशक्ती ना तातूंत कसलीच बदल करपाक वा ढवळा ढवळ करपाक. देवान सगळें सोबीत रचलां. आनी आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान एक वस रचतो देवान वळें. देवाक बरें दिसलें म्हूण आमी थंय मेळटा.
उजवाड केलो बरें दिसलें, उदक केलें देवाक बरें दिसलें, सृश्टी केली देवाक बरें दिसलें, सगळें बरें बरें बरें. गॉड्स क्रिएशन इज रियली परफेक्ट. आमच्यान कितें आदल बदल थंय करूंक जायना. हुनराचो ताणें सूर्य तरणाटें केलें आनी जायते न्हवरे दाखयले. दोंगराक दाखयलो, वाऱ्याक दाखयलो, कुपाक दाखयलो, सुर्याक दाखयलो. कोण कोंता येवंक ना. आनी परत हुनराचो उंदिरूच केलो आनी ताका पार्टनर दिलो. बोगाळ भाव भयणो, आयज आमी आमच्या सैमाचेर नियाळ करता. वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे. आयज आमची देवान रचलेली सृश्टी आसा तशी आसा काय? आयज वयता थंयसर आमी चेंजीस बदलण्यो करून समाज सैमान आमी दवरल्यात. आनी हें सुदारप, तरेकवार सुदारप आयज मनशाचें सैमाचें दुस्मान कशें जालां आनी सैमूच एके भाशेन पत्तलां. ही पिडा लेगून आयल्या ती सैमाची न्हय म्हणटात, ही मनशांनीच तयार केल्ली. आनी आयज हे पिडेक लागून कितें परिस्थिती संवसाराची जाल्यार 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार जाल्ले आसा. भुरग्यांक शिकप ना, भुरग्यांचो फुडार ना, सगळें काळी कुपां कशीं. आयज मनीस जो पत्तला सैमाचेर आपणाक जाय जाय तें करून बदल करूंक भितर सरला, ताचो परिणाम आयज मनीस हांगासर भोगता. मराठी भाशेन बरी म्हणणी आसा, वृक्षवल्ली आमा सोयरे वनचरे. वृक्षवल्ली म्हळ्यार झाडां झोंपां, क्रिपर्स आमचीं सोयऱ्यां कशीं, आमचीं गोरचीं कशीं. तें मनान दवरून आमी ती सांबाळूंक गरज. देवान आमकां ती दिली. आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां, आमी कुळवाडी कशे, आमी दोनी न्हय. आनी तो कुळवाडी आमी शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. दोनी येता आनी म्हणटा 3 वर्सां जालीं हें झाड फळ दिना, कातोर आनी उडय. पूण तो कुळवाडी ताचो मानाय म्हणटा, राव दोनया, कातोरी या नाका, पासियेंस काड. फुडल्या वर्साक घडये जातली. आयज कॅर घेवया बरी ह्या झाडांची. तुवें घडये तेजी कॅर आमी सारकी घेवंक ना, त्या खातीर तें फळ दिना, कातरपाक गरज ना. आतां बरी कॅर घेवया, स्पेशल एटेन्शन ह्या झाडाक आमी दिवया, मागीर कितें परिणाम जाता तो पळोवया. राव म्हणटा. दोनयांक सांगता कोण मानाय, दोनया ह्याय वर्सा राव, आमी सारें घालया, ताका बरें हांव आळें घालतां, आळें काडटां, उदक घालतां, सारें घालतां, मागीर पळोवया. सांबाळटा. खंयचेंच झाड प्लास्टीक सारकें वायट निरुपयोगी नासता. ताचे गूण धर्म आमकां खबर नासता इतलेंच. खंयचेंच झाड वायट प्लास्टिका भाशेन कोंता येना तसलें न्हय. ताचो गूण धर्म ते कित्याक बऱ्याक पडटा, खंयच्या दुयेंसाक बऱ्याक पडटा तें आमकां खबर ना. फळ जाय ताणें फूल तोडचें न्हय. तुका फळ जाय जाल्यार फूल तोडचें न्हय. एकलो बरोवपी म्हणटालो, जिविताचो अर्थ सोदूंक रानांत गेलो. पानांनी सांगलें म्हाका, जिविताचो अर्थ तुज्या घराच्या पोरसांत आसा. बरीं उतरां. जिविताचो अर्थ सोदपाक रानांत गेलो, झाडांनी पेडांनी अर्थ सोदपाक, शांती सोदपाक, आनी पानांनी झाडांच्या म्हाका सांगलें, जिविताचो अर्थ तुज्या घराच्या पोरसांत आसा. हांगा कित्याक आयलाय? घराच्या पोरसांत आसा. तुमचो मनोहर राय सरदेसाय बरी आपल्या कवणांत, आपल्या कवितेन म्हणटालो, तुका सुकणी जाय, घरान पिंजरे लावं नाकाय, दारान झाडां लाय. सुकणी आपशींच येवन थंय बसतली, घरान तांकां बंदीश करूं नाका. तुका सुकणी जाय, घरान पिंजरे लावं नाकाय, भायर झाडां लाय. खंयसर तुज्या वडतान. आमी सगळें आर्टिफिशियल पयस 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 सोदूंक भोंवता. बागेनी भोंवपाक आमी पयस पयस वयता. आमचीच घरांनी सुवात आसा दारान, थंय बाग करुया, थंयसर धादोसपण आमी घेवया. सैमाची राखण करप, कॅर घेवप म्हळ्यार हें घरांत तान सुरू करया. चॅरिटी बिगिन्स एट होम. दारान कितें झाडपेड रोवया, ताची कुयदाद घेवया, ती फुलोवया, बाग फुलोवया. आमची बाग पळोवन दुसरी शेजाऱ्यांक व्हरतली.
भाई सगल्यांनी आमी शिमीट घालून सगळें मोळ करून सोडलां. आदी आमच्या गांवांनी वाटो आसल्यो, पांय वाटो, आनी हे वाट्यांतल्यान आमी एका जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार आमी वयताले. ह्यो जाग्यो वाटो आमकां आमच्या जाग्यार पावयताल्यो, आमच्या घरा लागीं आमकां पावयताल्यो. ह्या वाटांनी आमची वाट लावूंक ना, पूण जिविताची वाट मात दाखयल्या. आयज ह्या वाटांचे सुवातेर डांबराचे, शिमिटाचे लांब रून रस्ते आसात. आनी वाटेंतल्यान चलतना आमकां कुशीक दोनूय झाडां पेडां मेळटालीं, सुकणीं तांचेर नाचतालीं, खेळटालीं, तांचो आवाज, तांचो सांगात आमकां मेळटा. आयज रस्त्यांचेर झाडां बिडां कांय ना, ती कातरून भायर मारल्यान. वाटेर कोण पडलो आनी मेलो म्हूण आमकां आदी केन्नाच आमी आयकूंक ना. पूण आयज रस्त्यार भोंवून कोण पडलो, जखमी जालो, हात पांय मोडोन लुळो पांगडो जालो, मेलो, कोणें कोणाक चीट दिलो गाडये पोंदाक घालून, हें सदांच आयकूंक मेळटा. हें रस्त्यांचेर जाता. वाटेन कोणाचो जीव घेवंक ना, कोणाची वाट लावूंक ना. वाटेर घरां सगल्यांक पावयल्यात आनी जिविताची वाट दाखयल्या. हे वाटे वयल्यान आमकां काय बरें नांव आसलें, वाटसूर म्हणटाले. वाटे वयल्यान चलोन येतल्याक कोण वळखी मनशाक वाटसूर. वाटे वयल्यान तें नांव आयलां. रस्त्या वयल्यान नांव आयलां तें रस्ताद. आमी कोणायकू कितें रागान म्हणटा तेन्ना तूं रस्ताद म्हणटा तेन्ना एक इन्सल्टींग वर्ड. त्या रस्त्या वयल्यान तें नांव आयलां, रस्ताद. आनी वाटे वयल्यान वाटसूर, बरें नांव. आमी आयज आर्टिफिशियल जाल्या. तो गुरू म्हणटालो ते भाशेन, गॉड्स क्रिएशन इज रियली परफेक्ट. नो वन हॅज द पावर्स टू ब्रिंग अबाउट अ चेंज इन इट. पृथ्वीवर स्वर्ग नाही, पण निसर्गाच्या स्वरूपात त्याचे काही तुकडे आहेत. मराठी भाषेन एक सुविचार असो आसा. पृथ्वीवर स्वर्ग नाही, पृथ्वीचेर हे जमनीचेर स्वर्ग ना, पण निसर्गाच्या स्वरूपात त्याचे काही तुकडे आहे. निसर्ग म्हळ्यार हे सैम, एनवायरनमेंट, नेचर. ताच्या रुपान ह्या स्वर्गाचे इल्ले इल्ले कुडके आसात म्हणटा. बरी उतरां. आनी आयज आमचें जिवीत जालां लीव लायफ किंग सायज. लीव लायफ किंग सायज म्हणजे मनाक येता तें कर. आमचे गांव आसात आनी ह्या गांवांक आमच्या पुर्वजांनी बरी नांवां दिल्लीं. वाड्यांक, झऱ्यांक, न्हंयांक, व्हाळांक, एका एका वाठाराक आमच्या पुर्वजांनी बरें चिंतून नांवां दिल्लीं. वाड्यांक जावं गांवांक. आनी एका गांवांत कितलेच वाडे, आनी त्या त्या लुगाराक त्या त्या नांवान उलो करताले. कोंकणी भाशेन आमची ती सगळीं नांवां. ती आयज नांवांय नान, थोडी बदल्ल्यान. बटरफ्लाय बीच, कोको बीच. बटरफ्लायूच ना, पूण हे बटरफ्लाय खंयचे आयले. बिचींक आमी नांवां दिल्यान आतां. गोंयचीं नांवां गेलीं, निजाचीं. गोंयचो इतिहास थंयसर ना, आनी ही नांवां आमी दिल्यान. आमी जाणा जावया, आमच्यो गोंयच्यो गांवकारी कोमुनिदादी 3000 वर्सां पयलीं स्थापण्यो तांच्यो जाल्या. आतांच्यो कालच्यो न्हय त्यो. गोंयांतलो शेतकामत्याचो इतिहास 3500 वर्सां पयलींचो. आमचें शेत कितें आसा तें आतांचें कालचें न्हय, 3500 वर्सां जालीं. आयज शेतां आमी तीं दवरल्यान, पुर्वजांनी तीं वसयलेलीं. ती आयज आमी पुरोवन थंयसर काबार केल्यान, थंय व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां काडल्यान, बाटांय सोंपयल्यान. गोंयची खाजनां 3500 वर्सां पयलीं तयार केल्लीं. आमचे गोंयचे गांवूय उणेंच म्हळ्यार 3 ते 3500 वर्सां पयलीं वसयल्ले. आतांचे कालचे गांव न्हय, 1000 वर्सां जालीं. ह्या खातीर आमचें हें गोंयचें आमी बेश्टे गोंय आमचें गोंय आमचें गोंय करून वेली मारल्यो तें जावचें ना. कितें तरी आमी दवरलां, ताचो इतिहास कितें तरी खुणां आमी दवरल्यात. आमच्या गोंयच्या इतिहास आसा खंय 60,000 वर्सांचो. 60,000 60,000 years.
कांय वर्सां फाटीं सांग्यार हांगासर पाशाणी हात कुराडी मेळ्ळेल्यो ताचेर होमोसापियन्स वंशाचे आदले मनीस घटप्रभा आनी मलप्रभा देगणांतल्यान व्हेलीज हांगा तावन गोंयांत पावल्ले. आमच्या इतिहास आसा आनी आमी तो ह्या वर्सां थोड्या वर्सां भितर सगळीं खाजनां काबार करून उडयल्यान, मानशी काबार करून उडयल्यात, शेतांचेर आमी बेपरवा केल्या आनी गोंयचें आमी सगळें सैंभूस एके भाशेन विद्रूप करून उडयलां. तायस पर्यावरणाचो दीस आमी पाळटना पयशिल्ल्या पर्यावरणाचें कितें आमच्याच गांवचें घरचें वाड्यांतलें गांवचें तें आमी सांबाळुया. पुर्वजांनी जीं नांवां आमकां दिल्लीं गांवांक वळखोवपाक तीं आमी दवरुया. सैमा बरोबर आनी मनजाती बरोबर रावूंक आमी शिकुया. सगळ्या प्राण्यांक जमनीर रावपाचो अधिकार आसा. आमकांच न्हय मनशांक. एक फावटी खंय राजा शिकारेक गेल्लो आपल्या सांगात्या बरोबर, ताका एक बरें हरण दिश्टी पडलें, डियर, आनी ताका फाटल्यान तो धांवूंक लागलो आनी धांवता धांवता तो खणीन पडलो. धाकटीशी खण आसलेली आनी थंयसरूच उरलो खणीन पडून, बोबो मारूंक लागलो आनी ताचे शिपाय पयस उरले. तेन्ना एक गोती आयलो खंय ताचो आवाज आयकून आनी ताका सांगलें, म्हज्यान तुका सकयल येवन वयर काडूंक जायना, हांव सुंडी घालता म्हजी, ते सुणयेक गोड्डर आनी हांव तुका ऊंस काडटां. आनी त्या राजान सुणयेक वतियाचेर सकयल घालतो खणीन गोड्डरलो आनी वयर हाडलो. आनी तेन्ना वतियान राजान ताका म्हळें, तुका चड हांव दिनवाशी, तूं म्हज्या पालासीन ये, हांव तुका पोसतां, हांव तुका सगळें दितां, तुका कांय वायट जावचें ना, हांगा रावना. तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, ना राजा सायबा, हांव तुजे पालासीन, आय वॉन्ट बी हॅपी इन युअर पॅलस. दीस फॉरेस्ट इज माय हाऊस. हें रान जावन आसा म्हजें घर, ती पालासीन हांव तुगे. तेन्ना तो राजा म्हणून, नाल्यार हांव तुका कितें तरी इनाम दिवंक सोदतां, आय वॉन्ट टू गिव यू सम रिवॉर्ड, सांग. तेन्ना तो वती सांगता, तूं रिवॉर्ड दिवंक सोदता जाल्यार एकूच म्हाका भासावणी कर, ह्या मोनजातीची शिकार तूं करचो ना आनी तुज्या पुरजेकूय शिकार करूंक खंयचेच मोनजातीक दिवचो ना. राजा तयार जाता आनी ताका भासावणी दिवन आपली शिकार करपाची उमेद सोडून दिता आनी आपले पुरजेकूय तोच हुकूम दिता. वतियान शिकयलें आमकांय कितें आसा ह्या रानांत रावपाक. आयज कितले वाग मारून मारून आमचे संवसारांतले काबार केल्यात. ह्या वागांक जर मारले जाल्यार हो बॅलन्स सैमातलो आमी हालयता. आमी जाणा जावया, कित्याक हे वाग दुसऱ्या मोनजातींक गावून तो बॅलन्स सगळो दवरतात. तांकां सोंपयले जाल्यार ह्यो दुसऱ्यो मोनजाती चडटल्यो वाडटल्यो आनी आमकां सोतायतल्यो. आतां माकोड येवन गांवांनी सोतायतात. वागांची खंय ढरकाळी झाडां खाला व्हडल्यान बोब मातो, माकडांचे हार्ट एटॅक येवन ताचो आवाज आयकून पडटात. जायते माकोडूय तातूंत कंट्रोल करतात हे वाग. पूण आमच्या आयज आख्या संवसाराक फकत 4000च कितें माकोड वाग उरल्यात आनी थोडे ताचेवन 5000 सुमार झू संग्रहालयान उरल्यात. अशें तर ह्यो सगळो बॅलन्स सांबाळूंक ते सुवाते देवाचेर वचणेक आमी मान दिवया. त्या जाणार मनशान म्हटलेलें ते भाशेन, गॉड्स क्रिएशन इज रियली परफेक्ट, नो वन हॅज द पावर्स टू ब्रिंग अबाउट अ चेंज इन इट. हें आमी करुया. नाजाल्यार आमी सैम पाड घालतले हांव आनी घातलेलें कशें आसा, कोण आमकां मागीर निमाणो पावचो ना. देवाचोय उलो आमचो देवा थंय आमचो पावचो ना. आमचो फामाद कांतोरीस मार्सेलीन दे बेती बरें कांतार म्हणटालो, आदल्या आमच्या पुर्वजांनी सुखान दीस ते काडले, भावान भावाचेर थापट मारल्यार राजांव कोरीत मनीस व्हडले. आतां व्हडलो धाकटो कोण वळखोना, दीस मारेकार फोडले, मंत्री आमदाराचो हिशोब ना, तांचेर पासून फार सोडले. नोव्हेंबर डिसेंबर जानेर फेब्रेर लोक कडकडो इवान, आतां खंयच्याय तेंपार गरमी थंडी खास फावो केल्या देवान. पावसाच्या तेंपार पावस ना जावन पिकावळ जायना गांवान, हातून आमचोच गुन्यांव फायदो ना, रडोन सातां तोनीच्या नांवान. बरीं उतरां. आमी सगळें आमकां जायते भाशेन जियेले, सैम पाड घातलें, सातांतूनय पावस घालचो ना आनी कोण आमच्या उल्याक येवचो ना. आमी सैराणार येवया,
सोयंबाचो मोग करुया, राखण करुया, सोयंबाच्या सांगातान आमी जियोया आनी आमकां ह्या सोयंबान चेंजीस करपाक, बदलणी करपाक कसलोच अधिकार ना. वी आर द केअर टेकर्स. तल्लुकार कशे आमी ह्या संवसारान कशे सोयरे कशे जियोवन सोयंबाच्या सांगातान देवान रचलेलो तसो संवसार दवरून आमी आनी दुसऱ्यांकूय जियोवंक आदार करूं ह्या मिसांतल्यान मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या वडिलांनी देवाची पोचेक बरो तो मारोप दाखयतना देवान दिल्ल्या फुक्या दानाचो जमीन सोयम वो सृश्टीचो बरे तरेन वापर करूंक पोचेक शिकवण दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. लोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची काकूत कर. आमचे देश कारभार चलयतल्यांनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स हाडून उदरगतीच्या नांवान सृश्टीचें निसंतन करिना जावंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. लोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची काकूत कर. आमची जायतीं बाबा भयणां समाजा खातीर जमनीचो वावर, शेत, भाजी पालो रोयतात. तांच्या वावराचेर आशिर्वाद आनी बरी भलायकी तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. लोयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची काकूत कर. भोव मोगाळ बापा तुवें रचलेल्या सोयंबाचो पर्यावरणाचो ह्या खातीर रचलेले आनी आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासना वार्गां दिता. आनी ह्या सोयंबान रावतेली सगळी जीव जिवाणी सगळ्या प्राण्यांचो आमी मोग आपुरबाय करून तांच्या सांगातान ह्या सोयंबाचो समतोल बॅलन्स आमी बरे भाशेन सांबाळूंक आनी तो वसोवंक आमकां मनार उजवाड दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. फळां. सृश्टींतली सुपेक मातयेन घातलेलीं बियां जिन्सा भासाची फळां उत्पन्न करतात आनी आमकां शोकतेन आनी गोठायेन भरतात. तर ह्या फळांचेर शेतां बाटां व मोळांचेर वावर परतल्यांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण हीं दानां तुका अर्पिता हांव बापा. पेटणीच्या वेळार गीत गावया. C6 पेज नंबर 30. Maghitnya fulla modim, ranatnya sadang modim, kulitnya tatu modim, ishporak sudle. Jesus,
म्हज्या बाबणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवंक. काकलू चारा बापा तुजेर फाती येवन तुका भेटवणी करच्याक तुजे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची फातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं आमची काहळ जावं बहारोया. आनी ती सर्विस्पोरांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्वथांय काळी आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचली. ताचेच वरवीं आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वेचेर सृश्टीचेर तुका वाकणटा तारण मेळलेली तुजी प्रजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 noi baranzo sorvisportu, sorganizom sar, volia tuja voi Boga, sorgitu Soy, soles poracinavi, etata soy, sorgitu soy, बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रोगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोंसोक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसो समर्पूय. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमची बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोट परगोटुया. Somiaci suami odokatau, ali kasite pietau. Tikle pautitru voi povanesur, ami tuji moron porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगदीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोंगडे बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर
तांकां तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची एमिसान वांटो घेतल्यांची इमिसाची भेट भेटयतल्यांची तांचे खातीर मागणी उबारल्यान सगल्यांची दया कर म्हूण मागता हांव. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवान धर्मदांक आनीक सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या गोंयच्या शेतां भाटांक मानशांक खाजनांक इतिहास आसा हजार वर्सांचो. आमी बेपरवा करून तें पाड करून सोंपोवन काबार करून जिवंक सुवार्थीक अशें न्हय. आमचें दायज निजाचें कितें आसा तें आमचें गोंयचें पुर्वजांचें आमी बरे भाशेन सांबाळूंक गांव सांबाळूंक गांवचीं नांवां आसात तीं एका एका वाड्याचीं एका एका लुगाराचीं ती आमी बदलणी करिना जावं. हे भशेन जें कितें पुर्वजांनी सैबाच्या सांगातान जियेल्यात तसलेंच आमचें जिवीत जियोवन ह्या सैबाक सगलो आमचो सांगात तेंको दिवन आमी सैबाचे घटक आनी सैबान जियेतिली सगळीं रोचनां घटक म्हूण वळखून घेवन बरे भाशेन जियोवन एका दिसा हें राज जोडूंक पावूंक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ता जेण्याक आमी बरो वाशान वत्रेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव देहिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. देवाचे उतर परगोडटना बरी गोबर परगोडटना सैबांतल्या जायत्या देवाचे रोचनेचो वापर करून शिकवण दिल्ली सैबाच्या सांगातान जियेल्लो देवाचो पुतवो ताचेच भाशेन सैबाच्या मोगान जियोवंक आनी वाडोवंक आमी आपयल्ली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
स्वामी म्हणटा हें हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमी प्रार्थून मागात तें सगळें तुमकां मेळ्ळें म्हूण बावाड दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें. प्रार्थोया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां हां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोवार सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे तांय आमचो बावाड आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात सृश्टीचो बरो सांबाळ करूंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. बो पळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतातून सांतातून भोगता मोदे भोगतामध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा ह्या उलोवपाच्या उलोवपाच्या मोग आपासो मोगापासो जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुज्या तुज्या भाकाणलेल्या भाकाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी सावरोन आनी आसलेल्या सावरोन आसलेल्या मोग आपासो मोगापासो जो पेल्या सोबे सोपेल्या सोबे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें. ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसताना आसताना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं आनी सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उसारूंक उसारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणें आयकून उपोद्र्यांक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोबें तुजें सोबें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली नात. जाली नात. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप परत्यो मेळप. दुकान दुकान चडफडलेल्या चडफडलेल्या सोबें सोबें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतलीं काळजांतलीं विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूप पेल्याचें दूद आनी आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या आदार दिल्या बगर बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो आसली रावनेचो आसलें. ती रावोन ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवाताय देवाताय भोवूच फळादीक भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव दिमीर पडलां हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाची मुखार तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना प्रार्थना करता करता. कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागता हांव मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक वडतलो न्हय वळतलो तूं नाय तूं तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसताना आसताना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वडांतल्यो वड वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री हे करतालोय. भोवमोवाळा हे भोवमोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच आनी दयाळ चुरचुऱ्यांचें आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें उतर एकूच उतर पुरो
पुरो मोशा मोशा मागण्या मागण्या पोळ मेळूंक फळ मेळूंक उलोय उलोय वडा बोगता वडा बोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें आनी किरकोळ मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काडी दिनवाशी काडी सदांच तुज्या तुज्या उपकारान उपकारान रावतेले रावतेले. आमेन आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुवें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नवंगान बरे एक रुपयान बोलवले सर्वेश्वर तुवें टायम सावस्त्र्या भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू बायगेन मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सभे आसूं दोनीचे जो क्रिस आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे वयर मुखार तुमकां वाट दाखोवं आनी तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो पापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राज वोट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी साता दोनीचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Santa Antonia आमच्या फिरकोस पात्रोन साता दुर्बलांच्या दुआदारा जिवंतांच्या दुआसल्या Santa Antoni तुझ्या माना Enovelais ami corta Vortoman tu cais dita Tuci sasai ami makta Santa Antoni amcia pokta Amcia Virgos patron santa दुर्बलांच्या दुआदारा जिवंतांच्या दुआसल्या